भारतीय जनता पक्ष जनतेचो विश्वासघात करून सत्तेक चिकटोन बसला। जनतेक दिल्या दर एका आश्वासनाकडे भाजपा सरकारान यू टर्न मारला असो थोमणो गोयचे आदले मंत्री डॉक्टर सुरेश आमोणकार हांणी मारला। सोमारा 200 कार्यकर्ते सयत डॉक्टर सुरेश आमोणकार हांणी गोवा सुरक्षा मंच पक्षान प्रवेश घेतलो। आडेस गोवा खातीर साकेच्यान दिनेश करपे। भारतीय जनता पार्टी राज्य सिंहासनाचेर बसयले राज्य सिंहासनाचेर बसयले की राज्य करा, पण ही जी गोष्ट वाईट झाली आसा ती तुम्ही दुरुस्त करा, इतकेच गोष्ट आसली तांची। भारतीय सुरक्षा म्हणजे आकाश फाडी नाशिल्ले, पण ती गोष्ट केली ना। ही गोष्ट करता आसतना वेगवेगळ्या प्रकारचे युटर्न्स घेतले गेले, म्हणून म्हाका दिसता की हे जे सगळे युटर्न्स घेतलेले आसात ताची ज्या लोकांनी जे युटर्न्स घेतलेले आसात आणि जे लोक ताका आता समर्थन दित आसा त्या सगळ्या लोकांक म्हणटा ती गोष्ट शिकोवपाकूच जाय। आणि ती गोष्ट शिकोवपाचें काम ह्या लोकांचेच आसा अशें ना, आमच्या सगळ्यांचे काम आसा। म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक हो विचार घेवन लोकांक कधी वचचो पडटलो। आमी प्रत्येकान ही हांगासर जो एक मनीस जो आयिल्लो आसा तो मनीस म्हणजे एम्बेसेडर टायप जावचो पडटलो आनी गोवा सुरक्षा मंचाचे जे विचार आसा ते विचार घेवन आमकां लोकां कडेन वचचें पडटलें। आनी हे आतांची जी फेक कशी जी बीजेपी आसा ती कशी फेक आसा आमकां दिसता आसलें हे केलें तें केलें म्हणटा। उदक आयज आज राती सकाळी सकाळी 4 उठून भारतीय जनता पार्टीची मॅनिफेस्टो वाचताले। 90% सगळे केला म्हणटात, कितें 90% म्हाका सगळे उलटे वाचले म्हणजे 10% सगळे त्या मॅनिफेस्टोतल्यो गोष्टी केल्ल्यो आसा, 90% तरी गोष्टी करूंक ना। या सरकारान मोठे मोठे फाटले जेन्ना दिगंबर कामत सरकार आशिल्ले तेन्ना आमच्या बरोबर भाजपचे कार्यकर्ते मोठे मोठे भाशण करताले आनी आमकां सांगिल्लें की ग्रांट्स बंद करतले म्हणून। हे सरकारचे ग्रांट्स बंद करपाक शकले ना। ते ग्रांट्स 2000